सोकलियों फिर आऊँ या शुरुआत गीत गाऊँ या A4 पेज नंबर 2 Baba Jehani, Buddha Jehani, Pavitrat, Mianjehinavi. Amcha Sumya Jesu Krista Ji Gurupa, Deva Sumur, Ani Pavitrat, Mianso Ekward, Tumjei Sovehi Asu. Priticha Bava Boinino, Eyes. नोवेनाचो दावो दीस आयज COVID-19 हे पिडेक लागून आमचें जिवितांत सगळें कश्ट दूख आनी अदृश्य भितर सरलां तर आमचें जिविताचें बदलप जालां काय वेतातूय राग झगडी दुस्मानकाय ल्हान ल्हान वस्तूक लागून आयचो विशय आमकां शिकयता राग झगडी दुस्मानकाय पयस करूंक घेवया उपाय देव आमकां जायत्यो सवलत्यो दिता आमचें जिवीत नवसरूंक पूण त्यो आपणावूंक आमी तयार आसां काय तर ह्या मिसान मागुया दी म्हूण आमकां बोल आनी कृपा एकामेकाक समजूंक आनी भोगसूंक आनी आमचे गोराबे समाजा करूंक शांतीचे आनी मोगाचे नमुने राग किरोड दुस्मान काय पयस करूंक सोंपूं घेवं ह्या उपाय आयचो विशय आनी जेजू बरे भाशेन ते कशे कसलो उपाय ते आयच्या शुभवर्तमानांतल्यान आनी सांत पावलू आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां सांगता तर हे उपाय जायते पावट आमकां पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमकां सुचयता पूण जायते पावट ते आमी ताका कान दिवंक ना चीत दिवंक ना हाचें बोक्षणें मागुया मोगाळा जेजू पेल्याचें वायट चिंतून पेल्याचेर आड मांडण्यो येवसून गर्वेश्ट वो मेडी चिंतना मनान घडोवन आमच्या मोतींचेर आयला काळो सोमिया काकलूत कोर मोगाळ जेजो कितले पावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला निब्रायेन उलोवन पेल्याक दुखयला फोटी मारून पेल्याक नाडला एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना राग धरून वगी रावल्या वो दुस्मानकायेचो उजो पेटयला क्रिस्ताक आकलूत कोर सो जेजो कोरन्यांनी साबार पावटी आमी पेल्याक दुखयता गरजेवंतांक आदार दिना नीत आनी शांती सांबाळूंक वावुरना आमचें काम बेसार मायेन करता आमचें आनी पेल्याचें निर्मळपण वगडायता आमचोच फायदो आमी जोडूंक सोदता सोमिया काकलूत कोर
सोर पदवीदार देव आमशी काकलूत करू आनी आमशी पातकां भोग सुन आमकां सासनाच्या जिविताक पावोंग प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा बोरें तें सगळें तूंच तुजे थावन उपजोता, तुज्या मोना सारकें आमी चिंतूंक जायतें, तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी। हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनान। ह्या मिरसांत आयज मागुया फ्रांसीस आनी केरोबिना फेर्नांदीश तांच्या कुटुंबा खातीर मागतना मागुया। मृना कार्दोजो ताचो बर्थडे हे खातीर मागुया। फ्रँकी आनी जेनिफर मॅकलन आनी लीन फेर्रांव जिना फेर्रांव क्रायस्लर गोम्स दुसरो बर्थडे मारियो फेर्नांदीश आनी फामील जॉसलीन फेर्रांव आयरीन पिरेरा अग्नेलो आनी विना लुईस वेरोनिका नायक हिपोलिटो फेर्नांदीश क्रूश फेर्नांदीश ओपूस आनी रेणुका फेर्नांदीश मार्गारिता रोद्रिगीस बर्थडे लेवलीन डायस वियेना पेरेरा मार्शाल एमा फेर्नांदीश बर्थडे आमिता आनी बेर्नादो वालेरी आनी लेजली ब्रगांजा मेनवीक एलेक्स एक्सेल रोद्रिगीस धाकटो भुरगो ताचे भलायके खातीर तशेंच सांतान नेलवीरा डिसोजा रॉयस्टन कुतिन्यो जे जेनिजल डिकोस्ता लेरल बार्बोजा बर्थडे आर्कां जेनी थॉमस फुडतास डॅरल द वियेगा सेल्वीन पेरेरा जायत्यांनी आपली हाजे खातीर मागतना जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान तांच्या थोड्यांनी दिन वाचला तांचे खातीर मागुया। कोणाक एकल्याक फ्लॅट मेळ्ळेल्या खातीर उपकार आटयता आनी एकलो नावेलीचो आपले कामाचे जावूंक मागूंक लायता आनी एका धाकट्या भुरग्याक 7-8 म्हयन्याच्या काळजाक पुराक आसा मागूंक लायता। माजोर्डेची एक उस्तोरी फिट्सांचे आसा जाणटी तशेंच एक उस्तोरी कुडतोरीची सुने खातीर कोवीड जाल्लो आसा पाडताची आसा तो बरो जावूंक आनी गोरकारूय पिडींत आसा मागूंक लायता। बाणावलेचें एक तरणाटें थायरॉयड पिडा जावन कश्टवता मागूंक लायता आनी एकलो हे पिडींतलो बरो जाल्ल्या खातीर उपकार आटयता तसोच चिंचोणचो एकलो मागूंक लायता आपणा खातीर तशेंच पाड्डेचो एक भुरगो भायर वचपाचो आसा ताचोय भलायके खातीर मागूंक लायता आनी एकल्याची पांचोर कोणी हांगासल्ल्या तरणाट्याची ब्लड टेस्ट आसा बरो रिपोर्ट येवंक मागूंक लायता। दोग जाणांनी बरो पाड जावंक आपणा खातीर मागूंक लायलां तीग जाणांनी भुरग्याच्या देण्या खातीर मागूंक लायलां वारकेचो एकलो कोलोन आनी लिवर कॅन्सर कश्टवता मागूंक लायता एका ल्हान भुरग्याचें ऑपरेशन बरें जाल्ले बरे भशेन जाल्ल्या खातीर उपकार आटयता। सांगोल्डेचो एकलो ताचे डॉक्युमेंट म्हापसा बसीन ना जाल्ले भाटाचे मेळ्ळेल्या खातीर उपकार आटयता। हांची हेर आमच्यो गोरजो घेवन आयल्या हांव भाग्यवंतान दोनीचे मजतीन दोनिया देवा मुखार दवरुया। भाग्यवंत पावलून कोरिंदकारांक बरयलोले दुसरे चिटीवेले वाचप। बाबा भयणीनो आजून पुर्यान मोयजेसाची सुमूर्त वाचता तेदना तो पड्डो तांची मोनां दामता सोम्याशी ती पोरतो तेदना तो पड्डो पडटलो तर सोमी म्हटल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय सत्या वचता अशें तर आमच्या मुखामोळ उकतें दवरून आनी एका आरशा पोरी सोम्याची मोहिमा परतून फांकून आमी सोगलीं ताचे सारकी ओदीक आनी ओदीक मोहिमेवंत जाता। सोमी आत्मो म्हणटोच हें ताचेंच काम। देवान दयालपणांनी हें मोण्यारपण आमचे आदीं केलां देखून आमी आंग काडिना। आमचें शुभवर्तमानान आजून दामपलोलें आसा जाल्यार इबाड जातात तांकांच तें दामपलोलें आसा म्हणगे क्रिस्त देवाचो रुपकार।
आनी तांच्या मोहिमे वंत शिववर्तमानाचो पोरजोळ ओन बाबार्थ्यांक फांको ना जावंक ह्या काळाच्या देवान तांची मोना कुड्डीं केल्यांत. तर आमी आमकांच पोरगोट कोरिनाव पूण क्रिस्ता जेजूक सोमी म्हूण आमी पोरगोट्टांव. आमी जाल्यार जेजू खातीर तुमचे सेवक काळोखांत तावन उजवाड पोरजोळून अशें देवान म्हणलें. तर ताणेंच क्रिस्ताच्या मुखा मळार पोरजोळटा ते आपल्या मोहिमेची ओळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यांनी फांको सो केलो. देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत बसतली. सोगली म्हणुया सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत बसतली. सर्वेस्पर सांगता तें चिंत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या. ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकांत विंगेंत घेतात. विस्वासीपण भुमींतलें उपजळटलें आनी सरकार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत बसतली. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देशांत बसतली. उदकाराक सोगली उबी रावया. सोमी म्हणटात एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. महिमा तुका सोम्या. येजून आपल्या शिसांक म्हणे शास्त्र्यांच्या आणि फारिजेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक व्हरतें न्हय जाल्यार तुमी सोर्गीच्या राज्यांत केन्नाच भितर सरूंक पावची नात. जिवेशिमा रुनाका आनी जिवेशिमार इतलो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलेलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां कोणूय आपल्या भावाचेर राग गार जायत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो. आनी कोणूय ताका आरे देव धरम नासलेल्या म्हणत जाल्यार तो हेमकोंडाचे खास्तीक सांपडटलो. ह्या फासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंय जरूच वेदी मुखार तुजें दान थंयच तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये
आनी तुझे दान भेटय। तुझा वाद्या बाराबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदीं उप्रासलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय, ना जाल्यार घोडये तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत, नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बोणकोणीन पडशी। हांव तुका खरें सांगता, निमणी दोमडी फारीक करीसोर तूं थंयचो लो सुटचोत न्हय। जेदो क्रिस्ताचे शिहु पडतो महानिये बोगाळ भावभणी दो। एका दिसा महात्मा गांधीजीची एक सोयरी अमेरिकेक वचपाची आसली आनी वयच्या आदीं ती गांधीजीक जाप करपाक सांगूंक ताका उदाचो आशिर्वाद घेवपाक ताचेशी गेली आनी ताका सांगलें, हांव अमेरिकेक वचपाक हांवें थारायलां, हांव तुजो आशिर्वाद घेवंक तुका सांगूंक हांव आयल्यां। तेन्ना गांधीजीन विचारलें, म्हजे शिनूच आयल्या वो सगळ्यांक मेळ्ळें तूं सगळ्यांक घरच्यांक जाप केल्याय? तेन्ना म्हणूंक लागलें, अमके अमक्याक आपणें जाप करूंक ना, तांचें आनी आमचें कितें तरी मातशें बिगडलां नातें, गैरसमज जाला, त्या खातीर हांव तांगेर वचना, तांकां सांगपाची म्हाका गरज ना, अशें गांधीजीक तिणें सांगलें। तेन्ना गांधीजीन सांगलें, तूं जो राग तांचो घेवन आसाय, तूं अमेरिकेक वचोंक सोदताय, तो राग तुजे बाराबर अमेरिकेकूय येतलो, तुजे बाराबरूच आसतलो। आमच्या काळजांत आमी दुसऱ्यांचो द्वेष धरून रावले जाल्यार तो आमचे बाराबर द्वेष आमच्या काळजांनी आमच्या बाराबरूच तो आसता। त्या खातीर तूं पयलें वच, वयचे आदीं तांकां जाप कर आनी मागीर वच। हो संदेश गांधीजीन ते आपले सोयऱ्याक त्या तरणाटे वस्तुरेक दिलो, तुजो राग तुज्या बाराबर अमेरिकेक पावतलो, तुजो द्वेष तुज्या काळजांत तुज्या बाराबरूच आसतलो, त्या खातीर ती शांती कर। काय बरी जेजूचीच उतरां हीं। गांधीजी खंयचोरूय गेलो जाल्यार चडसो होच सेर्मांव गांधी जेजूचो तो वाचतालो। पयल्या दिसा सोमारा दीस आमी तें वाचलां, खोशे मनान गरीब ती सुभाग्यां, आनी आयजूय आमी आयकलां, शांत ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज, गांधीजी तें सांगता। आनी ह्या तरणाटे वस्तुरेक जी रागान पेटलेली आपल्या सोयऱ्यांचेर कसल्या तरी कारणा खातीर भायल्या देशांत वयच्या आदीं शांतीकाय करून वच म्हूण बरो सल्लो एडवायस तिका दिता, आनी ती तें ताचें उतर मानून घेवन तांकां जाप करून अमेरिकेक वयता। एकलो म्हणटालो भाग्यवंत मनीस, आमचो राग आमी उठच्या पयलीं उठ्ठा आनी न्हिदल्या उपरांत न्हिदता, बरीं उतरां ताचीं। आमचो राग आमी न्हिदोन उठच्या पयलींच उठ्ठा, जागो जाता आमी मागीर जागे जाता, आमचो राग पयलो जागो जाता उठच्या आदीं, आनी न्हिदल्या उपरांत तो न्हिदता, पयलो न्हिदना। ह्याच खातीर जेजू म्हणटा भाग्यान शांत ती सुभागी। बेंगलोर हांगासर एक कातोलीक हॉस्पिटल आसा आनी ह्या हॉस्पिटलांत माद्री आसात, सेवा दितात पेशंटांक, पिडेवंतांक। आनी ह्या हॉस्पिटलांत एकलो पेशंट आसलो, तो प्रोटेस्टंट कॅथलीक कातोलीक आमचे भाशेन न्हय प्रोटेस्टंट, तो जाणटो। आनी एक सिस्टर ताचेशी सदांच ताका त्यो त्यो वस्तू दिवंक जाय आसल्यो वखदां आनी कितें वेळा वेळार, आनी त्या पेशंटाक थंड उदक जाय आसलें सकाळचें। आनी एक दीस कसली तरी गडबडीन ती सिस्टर उरली आनी गरम उदक व्हरोन ताका दवरलें घडये खाड काडपाक वो कित्याक तरी। आनी हें गरम उदक हाडलां तें म्हणून हो जाण्टेलो हो पेशंट चाडवलो हो प्रोतेस्तान, आनी तें उदक काडून सिस्टरीच्या तोंडार पत्ते मारले, सिस्टरीन एक जाप काडली ना ती गेली। दुसऱ्या दिसा सिस्टर आयली आनी तेच भाशेन स्वतांचे भाशेन ताची सेवा करताली तशी गेली, कसलो राग ना वायटपण ना। ताकाय तें मोठें वचप कशें दिसलें, काल तिचेर हांव इतलो बेश्टोच गरजे भायर चाडवलो
उदक मारप केदो अपमान तिका केलो हांवें तोंडार तिच्या उदक मारलें. इतले दीस सेवा करता आनी ताणें ताका विचारलें तिका सिस्टरी काल हांवें तुका अशें अशें केलें, हांव तुजे विशीं सारको वागोंक ना, म्हजी वागणूक खरेंच वायट जाली, पूण तुवें कांयच वायट धरूंक ना, आयजूय तूं बरे भाशेन सेवा करता, हें कशें? तेन्ना तिणें सांगलें, हें म्हाका म्हजो धर्म शिकयता, हें म्हजें हें करूंक म्हजो धर्म म्हाका शिकयता. आनी तेन्ना हो प्रोतेस्तान आसा तो म्हणूंक लागलो ही सिस्टर तशें जाल्यार म्हाका तुज्या धर्मान भितर सरूं दी. आनी तो प्रोतेस्तांत आसलेलो कातोलीक जालो. ही ती शांतीकाय, ही ती सोसणीकाय. सिस्टरीन कसलोच राग त्या जाण्टेल्याचो पेशंटाचो दवरलो ना, आनी ही शांतीकाये वरवीं ताकाय जिखून घेतलो. पापसाहेब पावल सवो म्हणटा ते भशेन आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखयना जाल्यार कोणाक कांय फरक पडना, दाखयलो जाल्यार आनीक एक क्रिस्तांव उत्पन्न जाता. ते भशेन हांगाय सोरेक हो पेशंट प्रोतेस्तांत आसलेलो सिस्टरीची वागणूक पळोवन राग किरोडना क्रिस्तांव जालो, कातोलीक जालो, कॅथलीक. आयचो विशय आमकां हेंच शिकयता. राग किरोड दुस्मान काय पयस दवरूंक घेवया उपाय. आयज आमच्या सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां कुस्कुटाक लागून आमचीं कोफुसांव, आनी तो राग घेवन आमी भोंवतां. तुका दाखयता, तुका बोध शिकयता, तुजीं हाडां मोडटा, तुजी तकली फोडटा, हात पांय मोडून घालता, तुका कोर्तीन वत्ता, तुका जेलीन घालता. ह्यो बोडायो आमच्यो, कारण कितें? इल्लेंशें राग इल्लोसो. असले मनीस जायते संवसारांत उलयले, आयज ते सिमित्रीन आसात आमचे. आमी पयले आसतले असले मनीस आमच्याच गांवचे, व्हडल्यो व्हडल्यो बोडायो मारताले, राग घान चलताले. आतां ते कोणाचेर खोंड घालतात? तांचे वयल्यान लोक मस्तून तांचे फोण सिमित्रीन भोंवतात. आमी संवसारांत आसा ते हेंच करपाक ना, वर्सां बेश्टीं बोलाणपाक, झगडीं करून, केस्तांव करून आनी फोणान वचून. विल्फी रॅबिंबस हो मंगळूरचो एक फामाद कांतोरीस, बरें एक उतरां ताचीं एका गायनान तो म्हणटा, हांगासर तुजी प्राय मनशा बरची न्हय वर्सांनी, हांगासर तुजी ग्रेस्त काय ती जोगची न्हय पयशांनी, आवकामचें बरोवंक जाय काय आमच्या बोऱ्या कोरन्यांनी, ग्रेस्त आमी आसूंक जाय सोदां पेल्याच्या गोरजांनी, हांगासर तुजी प्राय मनशा बरची न्हय वर्सांनी, हांगासर तुजी ग्रेस्त काय ती जोगची न्हय पयशांनी, आवकामचें बरोवंक जाय काय आमच्या बोऱ्या कोरन्यांनी, ग्रेस्त आमी आसूंक जाय सोदां पेल्याच्या गोरजांनी. अर्था बरीत उतरां. हांगासर आमी आसा आमची तुजी पिराय भरची न्हय वर्सांनी, बेश्टीं वर्सां काडपाक हांगासर संवसारांत ना आमी, आनी लोकांक त्रास करपाक आमची ग्रेस्तकाय जोखून पयशांनी हांगासर आमी ना. आमचें जिवीत तो म्हणटा भरूंक जाय बोऱ्या कोरन्यांनी, आनी ग्रेस्त आमी जावंक जाय सोदां पेल्याच्या गोरजांनी. हें करपाक हें आमचें मिसांव, आनी आयचें वाचपां आमकां तेंच करूंक शिकयतात. आयचें शुभ वर्तमान आमी घेवया. येजो म्हणटा, शास्त्र्यांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक वर्तें न्हय जाल्यार स्वर्गीच्या राज्यांत तुमी भितर केन्ना सरची ना. ह्या फारिजेवां शास्त्र्यांचे भाशेन तांचेहून अदीक तुमी बरें जावंक जाय. आनी कित्याक तें सांगता मागीर, जिवेशी मारूं नाकात अशें आदी सांगलेलें. जिवेशी मारी तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो. पूण हांव तुमकां सांगता, कोणूय आपल्या बाबाचेर राग गार जायत जाल्यार गुन्यांवकार जातलो. हीं ताचीं उतरां, जेजूचीं उतरां हीं. शुभ वर्तमान. संवसाराच्या नेमा प्रमाणे बरो मनीस कोण? जो कांय वायट करिना पळय तो बरो मनीस. बाय द वर्ल्ड्स स्टँडर्ड्स अ मॅन इज अ गूड मॅन इफ ही नेवर डज अ फॉरबिडन थिंग. आडवाल्लेलें कितें कांय करिना तो मनीस बरो, हें आमचे नदरेन, संवसाराचे नदरेन.
आमी जाण जायते बरो म्हणटा तो एकदम बरो मनीस, कसले बांदगोडी ना, कोणाचे वाटेक ना, बरो मनीस. हें आमचें चिंतप. आमी हांव पातकी म्हणटना मनान चिंतून आनी तोंडान विचार, दोनूय पातकां आमी सांगता. ह्या खातीर बाय द वर्ल्ड्स स्टँडर्ड्स अ मॅन इज अ गूड मॅन इफ ही नेवर डज अ फॉरबिडन थिंग, बट बाय जीसस स्टँडर्ड अ मॅन इज अ गूड मॅन ही नेवर इवन डिझायर्स टू बी अ टू डू अ फॉरबिडन थिंग. तो मनान बोत्यान हाडिना ताचें वायट चिंतपाक, तो बरो वायट करिना तोच न्हय, मनान बोत्यान तसले विचार हाडिना ताचें पाड जावं, ताचें अशें जावं तशें जावं. हें जेजूचें सांगणें. इन टुडेज रिडींग जीजस एक्सप्लेन्स हीज स्टँडर्ड. हें आपलें मन कितें तें आयच्या शिववर्तमानांतल्यान जेजू सांगता. आदीं अशें सांगलेलें पूण आतां हांव तुमकां सांगतां, इवन एंग अगेन्स्ट अ ब्रदर इज फॉरबिडन. हें आदीं सांगलेलें. जीजस फर्दर इन्सिस्ट दॅट द ग्रेवस्ट सीन ऑफ ऑल इज टू डिस्ट्रॉय अ मॅन्स रेप्युटेशन एन्ड टू टेक हीज गूड नेम अवे. हीं जेजूचीं उतरां. फुडें जेजू म्हणटा, कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांव कार जातलो, आनी कोणूय ताका आरे देव धरूंक नासलेले म्हणत जाल्यार तो एम कोणाचे खास्तीक सांपडटलो. हें तें जीजस इन्सिस्ट दॅट द ग्रेवस्ट सीन ऑफ ऑल इज टू डिस्ट्रॉय अ मॅन्स रेप्युटेशन, तेजें नांव इबाडप, तसो मान काडप, एन्ड टू टेक हीज गूड नेम अवे, ताचें बरें नांवूच काडून उडोवप. द मॅन हू इज द स्लेव ऑफ एंगर, द मॅन हू इज स्पीक्स वीथ द एक्सेंट ऑफ कंटेम्प्ट, एन्ड द मॅन हू डिस्ट्रॉयज एन अदर्स गूड नेम मे नेवर हॅव कमिटेड अ मर्डर इन एक्शन बट इज अ मर्डरर एट हीज हार्ट. जेजूचीं उतरां. ताणें घडये ताचो खून करूंक ना वो ताचो जीव काडूंक ना, पूण ताणें काळजान तो खुनी इज अ मर्डरर एट हार्ट हें ताणें चिंतलां. ताचें नांव वाऱ्यार घातलां, ताका अशें तशें जायते फावट आमी मनशांक असल्या असल्या नांवान तांकां अपमान करता. आनी जेजू हीं सांगलां बेलको म्हणत, देव धरम नासलेलो, आनी कितें कितें म्हणत, आमी ताचेहून व्हडलीं व्हडलीं उतरां उलयता. ती डिक्शनरीर पत्यान मेळची नात, आमचे लागीं आसात अपमान करपाचीं. आनी जेजू हें आमकां आयज सांगता, वर्शीप ऑफ गॉड विदाउट लव ऑफ फेलो बिंग्स इज नॉट डिझायरेबल टू गॉड. ह्या पासत तुजें तान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या बाबाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडासाय जाल्यार थंय चरूच वेदी मुखार तुजें तान तशेंच दवर. पयलो वचून तुज्या बाबा लागीं शांती कर आनी मागीर परतून ये आनी तुजें तान भेटय. वर्शीप ऑफ गॉड विदाउट लव ऑफ फेलो ह्युमन बिंग्स इज नॉट desirable to God. When we break our relationship with our fellow brothers and sisters, automatically our relationship with God is ruptured. हांव अपमान करून वो म्हजें सोयरीकोत बरी ना, दुसऱ्या लागीं नातें सारकें ना, आनी देवा शीन जर हांव येता जाल्यार हांव म्हजे आनी देवा मदली सोयरीकोत म्हजो संबंद हांव तोडून उडयता. अवर रिलेशन ऑटोमॅटिकली अवर रिलेशनशीप वीथ गॉड इज राप्चर्ड. हें आयचो बायबल आमकां हें शिकयता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां असलो संदेश आमकां मेळटा सांत पावलूचीं उतरां. आजून पर्यान मोयजेसाची सुमूर्त वाचता तेन्ना तो पड्डो तांची मोनां धांपता. मोयजेस कितें सांगतालो, दोड्याक दोळो, दांताक दांत. तुका वायट केलां त्याच मापान तुवें कर. ही आदली शिकवण मैदेसाची. तेंच घेवन तर तूं आसाय जाल्यार तो पड्ड्यानूच तूं कसो आसाय, तूं भायर सरोंक नाय. सांत पावलो आमकां सांगता अशें तर आमचें मुखामोड उक्तें दवरून, मुखामोड उक्तें दवरून, मास्क घालून. आयज आमी मास्क घालून भोंवता ही पिडीक लागून. एका आरशा परी सोमयाची मोहिमा परतून फांकोवन आमी सगळीं ताचे सारकी ओदीक आनी ओदीक मोहिमे उंच जातली. हांव सोमी ओत्मो म्हणटोच तो ते ताचेंच काम. आमच्या मुखामोडार काडोक रागाचो, दुस्मानकायेचो, दुखाचो, नाटकायेचो,
झगड्याचो दोंगेपणाचो हें तें सांगता. हो पड्डो आमी काडून उडोवंक आरशा परी आमचें मुखामोड आमी फांकूंक देवान दोयाळपणी हें म्हणयारपण आमचें आदीन केलां देखून आमी आंग काडिना. हें आमकां करूंक सांगलां म्हणगेर क्रिस्त देवाचो रूपकार आनी ताचे मोहिमेवन शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ ओन बावाळप्यांक फांकोवंक फांकोयना जावंक ह्या काळाच्या देवान तांची मोनां कुड्डीं केल्यान. तर आमी आमकांच पोरगोट करिना क्रिस्ता सोमिया जेजूक आमी पोरगोट करता काळो कांतावन उजवाडा पोरजोळूं अशें देवान म्हळें. तर क्रिस्ताच्या मुखा मोडार पोरजोळटा ते आपले मोहिमेची ओळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानान फांकोसो केलो. आपलो उजवाड आमचेर फांकयल्लो आसा. आमी ह्यो उजवाडाच्यो आमी कोरण्यो करूं. हें सांत पावलू आमकां सांगता. सेंट इन द फस्ट रिडींग सेंट पॉल आस्क्स कॉरिंथियन्स टू रिमूव द वेल्स फ्रॉम देअर हार्ट्स बाय टर्निंग टू द लॉर्ड. दीस लीड्स अस टू द स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड विच इज फ्रीडम. वी कॅनॉट पजेस दॅट फ्रीडम with veils on our faces and hearts to radiate the glory of God on this earth and to be transformed into his image. We need to shed all our veils, all our hypocrisies, all our masks. As long as we keep our veils and hypocrisies to ourselves, we will be serving only the gods of this world, not the image of God. In other words, we ask, we will be the children of darkness rather than children of true light. Let us be wise and become children of God by shedding away all our veils and prejudices. Oile vaspantlo sandesh idonge ponache sagne avaron geun ami asav dapun goshe bhavtav ragan kirodan ami kaadun udavche munta na jale ami kaalkache ami burgi o pujari sant pauluchi shikon amka जायते जाणां आमी रागाचो किरोडाचो काळोख वो दुखाचो काळोख घेवन भोंवता जेजूचो पोरजोळ आमी फांकोयना. मुनी श्री सागरजी हो जैन धर्माचो व्हडलो गुरू तो अशें म्हणटालो, सबके अपने अपने दुख हे पिडाये हे तुमारे उदास निराश और रोते हुए चेहरों को देखकर मैंने अंदाज लगा लिया कि संसार में सुख नहीं है और मैंने संसार छोड़ दिया. काई बोरी उतरा, सबके अपने अपने दुख है पीड़ाए है तुम्हारे उदास निराश और रोते हुए चेहरों को देखकर मैंने अंदाज लगा लिया कि संसार में सुख नहीं है और मैंने संसार छोड़ दिया. हें करपाक आमकां आमच्या मुखा मोडार पोरजोळ घालचो. देवाचो प्रकाश आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत हो संदेश मेळ्ळा. तेन्नाच की आमी कोणाचेर रागार जावचें ना, लोकांक पिडापीड दिवचें ना आनी सोतावचें ना. आनी जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें आमी जियेतरी हांव तुज्या वाद्या बराबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदें उफ्रासलोलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय, ना जाल्यार घोडये तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बोणकोणीन पडशी. हांव तुका खरेंच सांगता, निमणी दोमडी फारीक करीसर तूं थंयसरलो सुटचो न्हय. जेजूची उतरां. मिठय केस्तांव तुजें कॉम्प्रोमायज आमी म्हणटा आयज कॉम्प्रोमायज. ह्या उतराचो उतर कोणाक नाका, आमकां मुखार वचूंक जाय. ना हांव फुडें वयतां तुका दाखयता. आमी व्हडले व्हडले आदवोगाद काडटा पयशे आहात आनी आदवोगादांक खावयता आनी तांकां जाय तें चोडलेलें आमचें. सांत पावलोक रोमकारांक बरोवन 12व्या वेसवरान 17-19 अशें म्हणटा, कोणाकूच वायटान वायट फारीक करूं नाकात, पूण सगळ्या मनशांचे नदरे कितें बरें तें करूंक सोदात. तुमचे कडेन जाता तितलें घडटा जाल्यार सगळ्यां लागीं शांतीन रावात. मोगाळिश्टांनो पेल्याचें फारीकपण रिवेंज घेवंक सोदूं नाकात, पूण देवाच्या रागाक जागो दवरात. कित्याक अशें बरयलेलें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तें दितलो तो हांव, अशें सर्वेश्वर म्हणटा. तूं घेनाकाय हांव दितलो, हांव न्हीद करतलो, हांव खरो नितीदार. सांत पावलूचीं उतरां. कितलीं आमी जियेतां, मिसाक येतां, फेस्तां परबो करतां,
आनी राग किरोड घोरान घोरा भायर चालूच आसा. आनी ह्यो कोर्ट केसीस जाल्या चालूच आसा वर्सांची वर्सां. लॉज बत्त्यान आमकां दिसना फोटी मारता हांव थंय वचून. बायबलाचेर आदरून मुर्त्यांचेर आदरून फोटी मारता हांव. न्हीद करतलो हांव रिवेंज घेतलो देवाचीं उतरां सांग पावलू सांग. आमच्याच साश्टीच्याच गांवांत कांय वर्सां फाटीं घडलेली खबर पुर्तुगेज काळार तेन्ना खंय कोर्ट आसलेलो हांगासर केपें दोग जाण शेजारी खंय झगडी तांची. पणसाक लागून एक पणसाचें झाड मेरेर आसलेलें खंय हो शेजारी म्हणटा तें आमचें तो शेजारी म्हणटा आमचें आनी केस कोर्टान. 20 वर्सां केस ती चल्ली. कितलें तांकां कॉम्प्रोमायज करून सांगलें करात म्हूण सांगलें आयकोना. कित्याक झगडें पणसाच्या झाडाक लागून. मागीर कोर्टान तांकां सांगली पुर्तुगेज काळा वयली खबर ही एकलो सांगतालो फ्रिडम फायटर ही खबर. मागीर कोर्टान तांकां सांगली तुज्या वद्दान पिकता तें तूं खा आनी तुज्या वद्दान पिकता तें तूं खा काबार. आनी ते तरी ती केस चलताली ती तुटनासली जीत. आनी शेवटी एक दीस झोड मोड जालें फाटी आमचें सायक्लोन जाल्लें ते भाशेन 16 तारखेर ह्या मायाचें मोठें वादळ मोड जालें आनी तो पणस मुळा सकट उमटोन पडलो तो दुसऱ्याच्या वद्दान पडलो. आनी तो सकाळीं खंय ते कुराडी घेवन ते कातरूंक पणसाचें झाड आयलो तेन्ना हो शेजारी आयलो. ते म्हजें आनी कितें कोर्टान पत्ते गेले आनी कोर्टान सांगलें ज्या ताणें ताच्या भाटान पडला ताच्या वद्दान पडला तो ताणें वरसो. कित्याक ताच्या वद्दान आसले तो पणस खातालो धोते. कोणें न्हीद केली जुईजान करूं ना देवान केली पणस घातलो खाला नाल्यार तें चालूच उरपाचें. हें तें आयज सांत पावलू आमकां आयच्या रोमकारांक बरोवन आमकां 12व्या वेसवरान तें कितें सांगता हें देवाच्या रागाक जागो दवरात. पेल्याचें फारीकपण घेवंक सोदूं नाका देवाच्या रागाक जागो दवरात. कित्याक अशें बरयलेलें आसा फारीकपण घेतलो तो हांव दिवंक जाय तें दितलो तो हांव सर्वेश्वर अशें म्हणटा. सांत पावलूचीं हीं उतरां बायबलांतलीं रोमकारांक वाचचें तें 12व्या वेसवर ही सगळो खबर मेळटा. कोर्टान न्हीद करूंक जावंक ना देवान केली वारो झड मोडो धाडलें आनी तांची न्हीद करून दिली. त्या पणसाक आडवो घातलो आनी तांचें सोंपलें केस्तांव. एका पणसाक लागून 20 वर्सां झगडीं केस्तांव ही ती दुस्मान काय राग किरोड दुस्मान काय पयस करूंक घेवूं ह्या उपाय. भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेना समयार ह्या भाग्यवंता लागीं जायतें आमी मागतांव. हेंच इल्लें गिन्यान आमकां दी म्हूण मागुया. आमच्या गिन्यारान इल्लो उजवाड घाल शांतीकायेन जियेव आनी राग किरोड जाता तितलो आमी पयस दवरूं. अशें जाणार आमचे सायंटिस्ट सांगतात जेन्ना आमी राग येता तेन्ना आमच्या आंगांतलो खंय ग्लुकोज देंवता. ग्लुकोज कमी जालो म्हणटकूच आमकां राग येता हें आमी जाणा जावया. बेश्ट्या रागान कितें कितें उलोवप तापार जावप. फाटींच एकलो काँग्रेसीचो बरो फुडारी खंय डिबेट करताले. डिबेट टिवीचेर डिबेट जाता दुसऱ्या पार्टयांचे आनी आका धाडलेलो डिबेटीक ते. आनी तो बरो मनीस उलयता डिबेट जाता तेन्ना व्हडल्यान उलोवप जाता. ताका एटॅक येयलो आनी बरो फुडारी गेलो. हें तें राग येतोच ज्या मनाचेर काळजाचेर पेज येता तुजी ग्लुकोज देंवता तुजे भलायकेचेर परिणाम जाता. आयची सगळ्यांची आमची भलायकी हाडल्या वखदां गुळयो खावन आसा जाल्यार पयलें कारण जावन आसा हो आमचो राग कुसकुटाच्या कामाक लागून. आनी वर्सांची वर्सां तें झरोवन झरोवन जेवन विल्फी रॅबिंबस म्हणटा ह्या हांगासर आमी आसा ते झगडीं झुजां करपाक न्हय आनी वर्सांत बेश्टीं वर्सांनी आमचें जिवीत सारपाक न्हय म्हूण एकामेकाच्या बऱ्या कोरन्यांनी आमी ग्रेस जावं हेंच करूं हें आमी सांतल्यान मागुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान घालुया. Amen.
उजवाडान आमी सदांच जियेव आनी राग ह्या ओगुणा मेकळे आमी सदांच रावूं आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बाबडिनो म्हणजे तुमचे बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असली जा म्हूण मागा बापा तुझी भोक्ती करून आम्ही तुका भोगतांव त्या बळिदानाचेर तुझी दयाळ दिश्ट काल ही भेटवणी वरवीं तुका ही भेटवणी तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडूं आम्ही मागता तुज्या पुता जे तुजे नावी सोर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाऊ पारूया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व बापा सर्वोद्वेदार रोचणारा संसार तूं चलोवन व्हरताय म्हूण येजो क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिनवासतांव आनी तुका वाखणटांव झगडीं आनी भेद मनशांक दोशी करता तरी एकामेकाक भोगसून शांतीन जियेवन तूंच आमची मनां बागावन तयार करताय तुजो आत्मो आमची काळजां बदलता दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपली झगडीं सोंपयतात तेन्ना राग सोडून देवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना भोक्षणाचो पावस राग द्वेशाचो उजो पालयता तेन्ना हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी ओळखून घेतांव ह्या खातीर तुका आमी नितेकाळी दिनवासूंक आनी वाखणूंक पावो देखून सर्गीच्या दुतां भोगतां बराबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव Oh
सर्वेश्वर पदवेदार आनी बोलवन देवा तुझ्या नांवान आयला त्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाजतांव मनशा कुळाक तो तुजो तारणाचो शब्द पातक्यांक तो तुजो आदाराचो हात आमासो मेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो देवा आमच्या बापा आमी तुजे सरशिल्लीं पयस पयस गेल्ल्यांव पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपांत भरतून हाडलीं तुजे वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाचे इश्टागोतींत आमी जियेवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरूंक दिलोई ताणें आमकां बोक्षणें जोडून घेतलें तें आतां आमी समरोमतांव आनी तुका हें प्रार्थन करतांव तुज्या पुताची आज्ञा आमी पाळूंक वेतांव तर तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं हीं देणी पवित्र कोर आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरूंक वेतालो ती राती ताणें जेवणार मुंडो घेतलो गादीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वासो समोर तेच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासमीक कोरारांचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा बावडताचो गोट परगोटोया सर्वेश्वरा आमच्या बापा तुज्या पुतान हें आपल्या मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घालां देखून ताच्या मोरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी तुवें आमकां दिलां तें आमच्या बोक्षणेचें बळिदान आमी तुका समर्पितांव पवित्र बापा तुज्या पुता बराबर आमी मान आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागतांव ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं आमचो वेगळोच अर्थ काडून उडोवूं आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या फ्लिपनेरी आमच्या गोंवळी बापाच्या आनी सगळ्या गोंवळ्यांच्या आनी आख्खे देवाचे पोरजेच्या एकवटान तो आमकां सांबाळूं तुजी पवित्र सभा मनशां मदें एकवटाची खुणां जावं आनी तुजी शांती विस्तारूंक वावरूं जशी तूं आमकां हांगा बागेवंत आंकवार मारिये देवाचे माये आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमा करताय तशी सगळ्या जाती कातीच्या आनी देसां भासांच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणांक पूर्ण शांतीच्या नव्या समाजा संवसारांत जमय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताय पवित्रात्म्याचे कोणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जिवेशी मारूं नाय मात्ता दोगून येवकार पूण हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या बाबाचेर राग गार जायत ताका नाका नाका जाल्ल्या उतरांनी पाचारीत तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो जेजूचीं उतरां जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटाणा हीच जेजूची शिकवण जियोंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बळ मागुया आमच्या बापा सर्गेच्या सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्वकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हा दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना
सोमियाची शांति सदा काल तुमचे सोमियासो एकमेका शांति। देवाची शैली ओ देवाचो पूत आमचे आणि बापा मध्ये सगळे रोचणे मध्ये संधान करूंक रेकन्सिलिएशन करूंक आयलो जे जेवणात वांटो घेऊंक आपयली सगळी सुभागी म्हळ्यार मोग उजो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें आनी देव ताची सोवें जियेता म्हणटा बाकी वचूं प्रार्थया। मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलां तेंचें वणकाण आमच्या पिडांक ओहो को ताचे वरवीं सोरपांत घातली आमकां सोडय आनी तुजे कशे प्रमाणे चलूंक आमकां गोठाय दी हें आमी मागता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू। सर्व विद्यार्थ्यो बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू वचून यात मोगाचो जेजूचो संदेश घेऊन तुमका धाडटा। भोव फळादीक मागणे बागेवंत आंतोनी हे बागेवंता सात आंतोन भोगता मोदे भोव बोल्या आणि मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोग आपासप जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासप आनी सांवरो नासलेल्या मोग आपासप जपेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उसारूं तें उतर गरजे वमतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उलासांची मागणी तुजे सोवें केन्नाच निरफोड जाली ना पिडेवंतांक
तूं भलायकी दितालोय सांडलेले वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटलें सोवें तुजें काडीस चूर चुरताली दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक भुरग्यांक तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस नासली भायरावन पातोक पेल्याचें तोक आनी कोनिश्टाय पडोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावणेचो आसली ही रावो ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थन करतां कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंतांतनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां ती वोस म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीच्या पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोवमोवाळा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचें जावन आसली तुर्त्याच दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळकाचे तुज्या कानांत सदां दोसतालो तुजे विंगेन खेळूं तुजें एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यांक फळ मेळूं उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवासी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतली आमेन. आमचे बापा सरींची आतां ना पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरे करपेन बोलोले सुरवेश वतिटाय सावस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे खुशीचें फळ जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं दोनीचे जो क्रिस्त आसूं तुमचे मोदी तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं आनी तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर पियासांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासना आनी सात हातुनीचे विनवणीन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. So